प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकूचो 10वा विसवोर वोड 2 ते 12 पर्यंत 2 to 12. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकोया. ताका कोसाक लावंक लागीं सोरूंक कांय फारिसेवांनी ताचे कडेन अशें विचारलें, घोवान आपल्या बायलेक सोडून दिवं येता? ताणें तांकां परतून विचारलें, मोइजेसान तुमकां कसलो हुकूम घाला? तांणी सांगलें, घोटस्फोटीचें पत्र बरोवन दिवन तिका सोडून दिवंक मोइजेसान रोजा दिल्या. तेन्ना जेजून तांकां असो जबाब दिलो, तुमी आपल्याच वाद्याची देखून तुमकां ही आज्ञा ताणें बरोवन दिली. पूण रचनेच्या अरंभाक थावन देवान तुमकां दादलो आनी बायल केली. ह्या पासत मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले पोतिनीक एकटवतलो आनी ती दोगांय एक जातली. देखून ती ह्या फुडें दोगां न्हय पूण एकूच. म्हणटच देवान एकठांय केलां तें मनशान दोशी करूं नये. घरान नव्यान भितर सरतच शिसांनी ह्या विशीं दुसरी ताका विचार केलो आनी ताणें तांकां सांगलें, आपले बायलेक सोडून दिवन दुसरे कडेन लग्न जायत तो पयले बायलेचेर आड पोरदुवार करता. आनी एक बायल आपल्या पोतीक सोडून दुसऱ्या कडेन लग्न जायत जाल्यार ती पोरदुवार करता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जेजू ह्या शिवर्तमानान एक एकदम बरी शिकवण दिता. आनी भाव भयणीनो, आमी खूब जाणां जी काजारी आसा, आमी ह्या उतराची आजून आमकां सोजमणी मेळोंक ना म्हणून आमी आमचें काजारी जिवीत एके क्रिस्तांव भाशेन व जेजून व देवान घडलां ते भाशेन आमी आमचें काजारी जिवीत आमी जियेना. आयज जेजू कितें म्हणटा? फारिजीव येयल्ले आनी ते जेजू विचारता, आपले एका मनशान आपले बायलेक सोडूंक जाता आनी तिका डिवोर्स दिवंक जाता? आनी जेजू कितें जबाब दिता? तो म्हणटा, देवान तांकां दादलो आनी बायल केलीन. रोशन्यात अरंभाक थान देवान तांकां दादलो आनी बायल केलीन. ह्या पासत म्हणटा, मनीस आपले बापायक आनी आवयक सोडलो आनी आपले पत्नीक एकटवलो आनी ती दोगांय एक जातलीन. देखून ती ह्या फुडें दोगां न्हय पूण एकूच. म्हणटच देवान एकठांय केलां तें मनशान दोशी करूंक नजो. भाव भयणीनो, ही देवाची उतरां, ही जेजूची उतरां. जेजू म्हणटा, म्हणटच देवान एकठांय केलां तें मनशान दोशी करूंक नजो. पूण आयज कितें घडटा? कितें घडटा? जो लोक क्रिस्तांव न्हय, ज्या लोकांक देवाचें उतर ती नोको, ती हे जे आपले बायलेक सोडटात, घोवाक सोडटात, हे आपण दुसरे भाशेन जातात, काजार जातात आनी दुसरी बायल सोदतात, दुसरो घोव सोदतात. कित्याक ती हे नोको देवाचें उतर? आनी जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर आड वेता, भाव भयणीनो, आमी सासणाचें जिवीत आमी खरेंच त्या इफेन्नान आमी जिवंक पावतले. भाव भयणीनो, खूब पाटी लोक म्हणटा, म्हजो गोरकार सोरोप येता, ही म्हजी बायल शॉपिंगाक वता, रांदूंक नोको, ती हें कोत्ता तें कोत्ता, तिणें पयशे हाडूंक ना, तिणें कितें म्हणटात तें कोण काजार जातकच ताका म्हणटात डावरी हाडूंक ना. आनी कितले वस्तू अहें करून बायलेक सोडटात, घोवाक सोडटात आनी आपली दोशी जियेतात. पूण भाव भयणीनो, जेन्ना आयज जेजू म्हणटा, तो म्हणटा आनी ती दोगांय एक जातलीन. भाव भयणीनो, एक दादलो आनी बायल काजाराच्या संबंधान ती दोगां जाणां न्हय. आतां ती दोगां जाण आसलेलीं पयलीं, काजार जावचे पयलीं, लग्न करचे पयलीं, तो साक्रमेंट जोडच्या पयलीं. पूण आतां त्या साक्रमेंट जोडल्या उपरांत ती एक जातात. आनी भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा, देवान एकठांय केलां ती मनशाक दोशी करूंक नजो. पूण आयज कितें घडटा इग्रोज मातेन? लोक
आपली बायलेक सोडटा, लोक आपल्या गोवाक सोडटा, एक बायल लग्न करून दुसऱ्या गोवाक बरोबर रावता, एकलो गोव आपली बायलेक सोडून दुसरे बायले कोणे रावता. हे कसले जिवीत, हे क्रिस्तांव जिवीत. आणि भाव भयणो, आमी हे उतर नको म्हणून, आमकां ही सोजमणी दिवंक ना म्हणून लोक आतां डिवोर्स करता. आणि कारण एकूच म्हणटा जेजू, एकूच कारण आसा जे आमकां डिवोर्स करूंक जाता. म्हणजे आमच्या बायलेक आमच्या घोवाक सोडून जेन्ना आपली एक बायल आपल्या घोवा बरोबर जो जो संबंध जाता, जो काजारा जिविताचो संबंध ही एक जाता ती, तो संबंध आपल्या घरकारा बरोबर आपल्या घोवा बरोबर संबंध सोडून ती दुसऱ्या मनशा कडेन वेता, बायल दुसऱ्या बायले कडेन वेता, तेन्नाच की तांच्यान हो संबंध तोडूंक जाता. कारण आनी पूण हो संबंध तोडटात म्हणटा म्हणसर भाव भयणीनो, गरजूच ना सोडपाक. कित्याक आमचो देव एकदम मोगाळ, तो भोगसण्याचो देव. आयज आमी भाव भयणीनो ह्या उतराची सोजमणी मेळोंक ना जाल्यार आमी खरेंच हे क्रिस्ती जिवीत, क्रिस्ती काजारी जिवीत आमी जियेना जाल्यार आयज आमी ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाल करुया. जेजू म्हणटा, जी काजारा जिवितान आतां एक जाल्यान ती आतां एक जाल्यार कित्याक जेजू थिंचर बरोबर त्या काजारा जिवितान. आमचे क्रिस्तांव काजार जिवीत भाव भयणीनो फकत घोव आनी बायल न्हय, क्रिस्ती काजारी जिवीत म्हणजे एक दादलो, एक बायल आनी जेजू, तीग जाणां असतात एका काजारी जिवितान. देखून भाव भयणीनो, जेजू आमकां गोट धरता. केन्ना आमी त्रासान पडटा, कसले आळपय येता, तेन्ना जेजू आमचे बरोबर आसा. आनी जेन्ना आमकां ही सोजमणी मेळटा की आमी केन्नाच आमचे बायलेक, आमच्या घोवाक केन्नाच सोडूंक नाका, केन्ना सोडूंक जायना. आनी आमी आमच्या जेजू कडेन वचोन ताजी गोटाय, ताजो आदार, ताजी कृपा मेळोवन आमचे काजरी जिवीत जिवंक जाय. कित्याक जेन्ना आमी आमचे काजरी जिवितान हो संबंध आमी जेजूशी तोडिना, आनी आमी जेन्ना जेजू बरोबर संबंध तोडिना, आमी एक सासणाचें सूख आमची जेजू बरोबर आमी जिवंक पावतले ना. तर भाव भयणीनो, आमी ही सोजमणी घेना जाल्यार आमी जो अक्रिस्ती ऑन भावार्थी भाशेन जेन्ना आमी जियेता, ऑन भावार्थी कितें जातलें, ती फेरनान भितरली. कित्याक तांकां जेजू ना म्हणून. आनी जेन्ना आमी उही जियेता की जेजू आमचे बरोबर ताणें गोट आमकां बरोबर केल्या आनी आमी त्या प्रमाणे आमी चलना, भावार्थ दवरिना, आमी जो लोक भावार्थी ऑन भावार्थी भाशेन आमी आमचें जिवीत चलयता. आनी आमी खरेंच हे इफेरनान वचपाची वाट आमी तयार करता. आयज भाव भयणीनो, उतराचेर आमी खरे भाशेन नियाल करुया. आमचें काजरी जिवीत जें खरेंच पवित्र आसा, तें पवित्र जिवीत आमी जियोंक, आनी खरेंच आमच्या गोरकाराक, आमच्या बायलेक, आमच्या भुरग्यांक, आमची फामिलीक ही बरी देख दिवंक आयजतान आमी वावरुया. तुमकां तुमच्या फामिलीक एक बरो दीस आवडेता. आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जावन तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरंदार जेजूची कृपा, आमच्या सुर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमकां सगल्यांक हांव आवडयता.